पयलीं प्रथम हांव आमचे जे फोंडेचे सगळे जे शॉपवाले आनी शॉप तांकां धन्यवाद म्हणटा, कित्याक आमी फाटल्या कावन्सील मिटिंगेक डिसायड केलें की जें आमकां म्युन्सिपालिटी ग्रँट येवपाचें आसा तें मातशें बेगीन भरा म्हणून आमकां सगळ्यांक आमी नोटीस काडलेली. त्या प्रमाणे ही आतां दुसरी मिटींग येता म्हणल्यार आमचे कडेन आतां पर्यंत 33 लाख आमची तिजोरी जमा जाले, 33 लॅक्स. जे 1 रुपया खंय नाशिल्लो ते आमचे कडेन 33 लाख आयले. ते जी रेंट आमकां भरपा आशिल्लें तें आमकां इतले आयज पर्यंत इतले पयशे हे रेंट आमचे शॉपाची सगळे आमचे. हय, आमी आमकां जवळ जवळ पावणे तीन कोटी सुमार आमकां हे आशिल्ले, तितूंचे आमकां हे आयज इतले पयशे हांगा येयल्ले आसा. आनी अशेंच बाकीच्यांनी जे दिवपाचे आसा पयशे एक एटलिस्ट एक चडांत चड एक 2 किंवा 3 इन्स्टॉलमेंट भितर तरी भरचे, कळ्ळें न्ही. अशें आमी लोकांचेर इतलो सामको फोर्स करना, पूण कित्याक म्युन्सिपालिटी पयशे येयले जाल्यार म्युन्सिपालिटी चलतली कशी अशें आसा न्ही. सो त्या प्रमाणे लोकांनी बरो प्रतिसाद दिल्लो आसा. लोकांनी पयशे भरल्या. आनी आयचे मिटिंगेक आनी एक आमचें डिसिजन जालें की आमी जी आमची 16 फ्लॅट बिल्डींग आसा, तुमकां खबर आसा न्ही, रुक्मिणी हॉला कडेन, कळ्ळें न्ही, ती मोडपाची. मोडले नंतर ती जी सुडान दिवपाची काय PPP मोडाचेर बांदपाची, हें एक आमचें डिसिजन जाल्लें आसा. तें आमी DMAक आज आमी फॉलोअप करतले. जी सुडान जाल्यार आमचेच कडेन उरतली, आनी PPP मोडाची दी जाल्यार अशें PPP मोडाक जर ती आमी दिले जाल्यार आमकां म्हाजे कडेन एटलिस्ट एक 4-5 जाण अशे बिल्डर आयिल्ले आसा जे मोडून ती बिल्डींग बांदून दिवपाक रेडी आसा. सो ते आमी DMAचें परमिशन घेवन फुडें वतले. तें एक डिसिजन आमी आज घेतलेलें आसा. तेजे उपरांत आमची जी हेजी बिल्डींग आसा, आमची एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग आसा आमची सायडीची, ती जवळ जवळ तिजें काम चडशें जाल्लें आसा. बाकीचें बारीकशें कितें काम आसा तेजेर कितें कितें बारीक कितें लागता तें एक डिसिजन आमी घेतलां. सो ते ग्रांट्साचे बद्दल आमकां आशिल्ले थोडे ग्रांट्स आमचे कडेन आसा. 15 कमिशन, 14 कमिशन जावं 11 कमिशनचे फंड्स आमचे कडेन अनयुटिलायज एमावंट आशिल्लो, ते बीन आमी आज डिसिजन घेतला की तो एमावंट आमी थंय खर्च करपाचो, तो एक आमी हे करतले. सो मागीर CCTV सोलार बेस्ड, कळ्ळें न्ही, सोलार पावर बेस्ड CCTV आमी बसयतले. आमकां पयली प्रायोरिटी जी आसा ती तळ्या दुर्गावाड, कित्याक तुमी पळयलां थंय हाडून लोक थंयच्यान कचरो उडयतात आनी इतलो त्रास जाता लोकांक थंय भरपूर. तशेंच डॉक्टर ऑरबिंदो रोड जो हांगा आसा आमचो, आमी एअरपोर्ट रोड म्हणटा तें पळय, थंय आमी हे दोन प्रायोरिटी आमच्यो आसा. थंय आमी सुरवात करतले. ऑलरेडी सगळें जाल्लें आसा तेजें. आनी हे सा म्हणजे एक विथीन 15 days आमी थंय बसयता, कळ्ळें न्ही. आमकां लोकेशन सुद्दां आमी तांकां व्हरून दाखयल्लें आसा. फक्त हय सोलर. सो ते आमी बसयतले. सोलार हेजें आमी आज घेतला डिसिजन. आनी हे पळय आमकां A1 कॅमेराज म्हाका दिसता हे पयलीं डिसिजन जाल्लें, कळ्ळें न्ही. ते आमकां 2 आयिल्ले आसा, कळ्ळें न्ही. ते म्युन्सिपालिटी पळयतली, कळ्ळें न्ही. कित्याक अशें सोलाराचें आमी सगळे कडेन फोंड्याभर आमी ते बसोवपाक सोदता. जे CCTV आसा ते एक डिसिजन आज जाल्लें आसा. मागीर आनी थोडी शॉप्स आमी जी म्युन्सिपालिटी जी आमची वयल्या बंदराचें मार्केट कॉम्प्लेक्स आसा ते आमी थोडीं शॉपां आसा ती रिहेबिलिटेट करपाक, परत फाटल्यान आशिल्ली ती फुडल्यांची शॉपां आमची उरल्यात थंय आमी ती थोड्यांक रिहेबिलिटेट करपाक सोदता, कळ्ळें न्ही. तें एक डिसिजन घेतलां आज आमी. आनी आमी म्युन्सिपालिटी लागून आमकां DMA कडेन एक म्युन्सिपल इंजिनियर ग्रेड 3, मागीर असिस्टंट म्युन्सिपल इन्स्पेक्टर आनी एक सिवील इंजिनियर ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस अशें आमी एक ठराव घेतला आमकां जाय म्हणून. कित्याक अर्जंट बेजीस आमकां जाय म्हणून आमी तो एक मागला. कारण म्युन्सिपालिटीचें काम वाडल्या सारकी. जो आमचो वेट वेस्ट जावं ड्राय वेस्ट व्हरता त्यो आमकां गाडी कमी पडटा. आमी परत एकदां MRFा कडेन मागलां की आमकां थोड्यो गाडी दिवच्यो म्हणून. आमकां 15 वार्ड आनी आमचो गोंय राज्याचो कृषी मंत्री रवी नायक सर
तसोच रितीश बाजरूपक हांणीचे सगळे प्रयत्नान आनी GM आशिल्लो आनी GMान सांगलां आमकां की तुमकां आमी 15 वार्डां त्यो इंट्रा ज्यो ह्यो आसा न्ही रिक्षा ओपन त्यो रिक्षा प्रायस न्ही त्यो दिवपाचो तेंचो प्रयत्न आसा. आमी ऑलरेडी प्रपोजल ह्या विकाकूच तांकां व्हरून दिवपाचें आसा. सो त्या अंदाजे आमकां कमीत कमी 5 गाडी तरी अश्यो मेळत न्ही आमकां जाल्यार आमचो प्रश्न सुट्टलो. कारण एका वार्डार 3 वार्डां मेळोन एक गाडी आशिल्ली आमचो प्रश्न सुट्टलो आनी तेणी बांद केल्लें आसा. हांव ताका देव बरें करूं. पे पार्किंगाची कितें जाता 1 तारखेर करतात. 1 तारखेर आमी म्हणून आशिल्लें आमी फर्स्ट वीक ऑफ न्यू इयराच्या म्हणजे जानेवारीच्यान म्हणलेलें आमचें सगळें काम जाल्लें आसा. आमी PWD लेटर केलां. फक्त तेणें आमकां सायनबोर्ड दिवपाचे उरल्यात. आमकां फक्त PWD कडल्यान सायनबोर्ड्स आमी सगळें जालां आमचें कांयच ना. फक्त आमकां सायनबोर्ड आयले आनी तो रस्त्याक जो पेंट आसता पळय तो मार्कींग सायनबोर्ड आनी मार्कींग उरलां. ते प्रमाणे तें एकदां सुरवात आनी कांयच ना आमचें इतलेंच उरलां. सायनबोर्ड्स आनी मार्कींग करपाचें उरलां. तें जालें की आमी सगळें जालें सगळें नोटिफाय केल्लें आसा. सगळ्यो प्लेसीस सगळ्यो नोटिफाय जाल्ले आसा. फक्त आमचे सायनबोर्ड्स आनी आमकां जो पेंट जो पळय हें करता ते मार्क करून दिवपाची इतलेंच काम उरलां. हय फक्त PWD कडल्यान आमकां हें करपाचें उरलां. तुम्ही ड्रायव्हर कमी आहा म्हणटाले न्ही तुमकां आमी ड्रायव्हर आसा हेवी ड्रायव्हर घेवपाचे आसा. आमकां एक एटलिस्ट 3 जाण 3 ते 4 ड्रायव्हर आमकां कमी पडटा गाडया बरोबर. सो ते आमी एक आज थारला आमचे कावन्सिलर की ते आमी एक कॉन्ट्रॅक्ट पर्मनंट बेसिसचेर कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर आमकां हेवी ड्रायव्हर जावं कितें क्लॅरिकल कितें बारीक आनी कितें भोगते स्टाफ कमी आसा आमकां त्यो बीन आमी घेतले. आं ना कितें जालां जाणा ट्राफीक बसले कडेन आमी आमकां ते ट्राफिकान फाटल्या वेळार टेंपररी घेतलेलें. सो सद्या अशें आहा तें की लोकांची थंय जे शॉपवाले आहा ते शॉपवाल्यांनी सांगलां आमकां की सगळ्यान वयर हें करूं नाकात. मागीर आमी कितें भोसले कडल्यान काफी भोसले कडल्यान ते वयर वचपाक आमी पयलीं डिसिजन घेतलें तशें. सो आतां सद्या टेंपररी आसा तें पळय अजून कांय डिसिजन अशें जावना आमचें कळ्ळें न्ही. सो आमी करतले हें इम्प्लिमेंट करतले आमी. आमकां तो 1 वीक जावपा जाय आशिल्लो वयल्यान येवपाक मातशें इजी जाता. थंयच्यान एअरपोर्ट विंडो रोडा कडल्यान आमकां येवपाक सारकें इजी जाता.